मडगांव जेईआरसीचे सुनावणेक वीज दरवाडीक विरोध, लायट चोरतल्यांचेर आदी कारवाय करात, एका मिटराचेर खंय 5-5 कनेक्शनां सीई म्हणटात तमनार जायत। म्हादयचेर सरकार सिरियस, मुख्यमंत्री म्हणटात सुप्रीम कोर्टात जिखतले, विरोधक म्हणटात स्वतंत्र ना, मुख्यमंत्री म्हणटात तथ्य ना, विधिकाराचे माचयेचेर जुगलबंदी। आपल्या भुरग्याचो कानोळे हॉटेलात खून करून बॉडी बॅगात भरून पळपी माइंडफुल सीईओ सूचना रोठाक कर्नाटकच्या चित्रदुर्गात धरली, घोवाकडेन तेमांतल्यान भुरग्याक मारलो। फुडल्या वर्सा सावन संजीवनी साखर कारखानो सुरू करता मुख्यमंत्र्याचे उतर, ऊसकारांनी सातीसवेत जावन धरणे घेतले फाटी, कारखानो कळमेन पावलो कावलाक। गोवा मिनरल ओर ट्रान्सपोर्टर्स आनी गोंय मायनिंग संघटना मेळी मुख्यमंत्र्याक जाता तितले बेगीन खाणी सुरू करच्यो, गोंयच्या अर्थवेवस्थेक मेळटले बळ, मिनेरांची मागणी। मुख्यमंत्र्याक वळख, मोदीक लागून विजयाचो थोमणो, गोंयकारांक दुट्टी नागरिकत्व, विधानसभेत खाजगी थाराव, कार्लुसाचोय तेंको, पणजे ओसीआय वाल्यांची सभा। श्रीरामाचेर श्रद्धा दाखयात, आक्रमकता नाका, राम मंदिराचेर मंत्री खासदारांनी वादग्रस्त वक्तव्या टाळची, ताण तणाव नाका, प्रधानमंत्री मोदीची शिटकावणी। काँग्रेस प्रभारी मणिकराव ठाकरे राजकीय परिस्थितीचो अदमास घेवंक गोंयांत 2 दीस काँग्रेसीच्यो बसका, उपरांत वेंचणुकेचेर चर्चा, भारत जोडो यात्रेचो स्टिकर लॉन्च। फाटल्या 24 वरांत गोंयांत 6 नवे केशी, एक्टिव्ह केशी 45, देशांत नव्यो केशी 475, एक्टिव्ह केशी 3919। गोंय सरकाराचे म्हादय उदका ट्रिब्युनलाच्या निकालाक आव्हान दिवपी एसएलपीचेर आज जावं येता सुप्रीम कोर्टात सुनावणी। आमी सगळे हिंदू 12 जानेराक अयोध्येत राम मंदिराचो सुवाळो मनोवपाक कर्नाटक सरकारच्या निर्णयाक उपमुख्यमंत्री डी.के. शिवकुमाराचो येवकार। ईडीन बिहारची आदली मुख्यमंत्री राबडी देवी आनी तिच्यो दुवो मीरा भारती आनी हेमा यादवा आड आरोपपत्र केले दाखल। महाराष्ट्राचो सभापती राहुल नार्वेकार सेना आमदारांचे अपात्रताय याचिकेचेर आज दितलो निकाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज करता व्हायब्रंट ग्लोबल गुजराताचे उक्तावण, युएईचो अध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन जयाद अल नह्याना बरोबर रोड शो, युएईचो अध्यक्ष मुखेल सोयरो। संगीताचो उस्ताद रशीद खान गेलो 56 वर्सां पिरायेचो रशीद खानाक कोलकाता हॉस्पिटलांत मरण आशिल्ले कॅन्सराचे दुयेंस। दिल्लीचे 2 पुलीस इन्स्पेक्टर एक्सिडंटात सोंपले, हरियाणा सोनपतात मोटार मारली ट्रकार। तामिळनाडूत एसटी बसींचो अनिश्चित काळा खातीर संप, पगार वाडोवचो, कंडक्टर ड्रायव्हरांचे रिते पोस्ट भरपाची मागणी। लक्षद्वीपच्या मिनिकोयात भारत बांधता नवो लष्करी आणि नागरी विमानतळ, पर्यटनाक नेट। दक्षिण कोरियात सुण्यांच्या मांसाची विक्री आणि सुण्यांचे मांस खावपाचेर बंदी घालपी कायदो केलो पास। क्रिकेटर मोहम्मद शमीक अर्जुन पुरस्कार, राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून भेटयले अर्जुन आणि द्रोणाचार्य पुरस्कार।